breaking every rule they made. I never changed what we done. It made us who we are today. I'm taking every chance I get to make it so you won't forget who we are, who we are. Never be yours. Remember we used to run to the corner of 69. Yeah, they would come chasing us. We find a new place to hide out, making our plans to break out. Give me your hand and they will know who we are. The shadow to my light, did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? I vanished under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream that once was running wild inside of me. Sumiti Pramris Berlay, Naman American Pemberley, some the Jason Ram, the Dunsudevan, the way for the changes are a place Sumiti Sangan, Naman American Pemberley, some the Jason Ram, the Dunsudevan, the way for the changes are. And there was a book money salon, Naman American Pemberley, some the Jason Ram, the Dunsudevan, the way for the changes are. Pag-iyon tidak memang besar bila juga Mag-iayas memang Prince Berjutan Kristal Musuh kita dalam dalam jaga selani besar Bicara penjalan dalam kolse Juga pamjantas karena lewat Nami Magtang Jas Kristal Jas Merfat Amin Anand Bapani Bitan Hui Tatmya Anand Bapani Bitan Hui Tatmya Anand Bapani Bitan Hui Tatmya Dewa Kelabadiam Jerepnya Sakisai Mudilai Pohon Swadai Krak Smart Salai Amin Ekam coba ek mamre kanam namasam tantori jamana beditam coba serginca तुझे नाम वो इज़ाम तुझे राज़म कहीं जो कुछ सरकार देता है सुन सराज़ाम नमान मेरे कुछ पेंबर रेस तुझे संगतास राम चतुन सुदेवन सुदेवी फॉर्डी कुछ चेंजेस महिमा बाबा करी पुता करी मोहित रस्मिया एकम चोपा एक नाम रे कनन पगत चाल मापसुत माग्याम चोपा सिलगिंचास
Amca pasırgin çatıcı nam bu vizam tı razam kayın ji gushi sarkar zata shi sonsaranzam Naman mereka member grace untuk je sangat tasram tertung sudan sedevi for ji gushi changes Memang bapa kani buta kani buit rasban Ekam coba ek mamle bort jat me basut magyam coba sergin chat je nam bu vizam je razam kayu तुझे खुशी सरकार देता तो शी संसार अंजाम नमान मरी गुड पन बगले सुन तुझे संगत आश्रम में तुम सुदेव मन सुदेविंग फॉर जो खुशी चेंजेस मैं मम बपा करी बुता करी बुई दृश्य सर्विस योदी तंगाई प्रकाश के मोदी सन्मान के योदी तामे Ang parisairing ang hagilu jarupan Libay tu jamangan ang kasardo nagaring Dusmana jalan Libay tu jamangan ang kasardo Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Sobneda zabungo tuzo jivita toraza Patvor santo mogo tuzo mozo e tu visronaka Subidru polon tu je hau piso zata Lagi tu ailar moje karis dotata moga Sobna sobneda zabungo tuzo jivita toraza Mogoi tomo kalza brigoi la toro Doria tuja distanzo kelo tuja mogan piso Mogoi tomo kalza brigoi la toro Doria tuja distanzo kelo tuja mogan piso Mogan por lo tuja Surun lo tonaka Tungo maka moga Rauta Tuka moja suka Bikin sobab di maka tuza Tuka go asheta My crazy love I'm in love with you girl You're the one who makes me crazy My crazy love You're the one Baby you are my crazy love La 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 la
sortona tus olhos mesmo aquela tu gomoso poi lobo how sortona tu cacena sortona tus olhos mesmo aquela tu gomoso poi lobo mogoi tomo calza brigoi la toro dolia tuja dista sorkelo tuja mogan piso mogoi tomo calza brigoi la toro dolia tuja dista sorkelo tuja mogan piso Sopnera za ungo tuzo jivita choraza Atwa satomo o tuzo mozo e tu visronaga So vidru poro tu jehau piso zata Lagi tu ailar karize dodota moga Sopnera za ungo tuzo jivita choraza
the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. जिरेच्या पैरार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय, निरासपणान बरवशां केर जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय. सुखाक दुखान सांगात दिवची ती भास म्हाका दिल्याय. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका. दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा. ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार उणवें चांद्रें हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मोन जाता दादोशी, चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून मोजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका.
स्वप्नांनी गोपान म्हज्या हे आजा ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो जेजू ख्रिस्त ते मुगाळ भाव बहिणीनो प्रत्येक जण विलरॉय आणि नीता आज तुम्ही लग्नाचो सक्रामेंट स्वीकार करतात विलरॉय आणि नीता धैर्यान तुम्ही मुखार सरा आज हांगासराचे आमी याजक तुमची आवय बापय सैरी देरी मोगाची तुमचे संगत आसून तुमचे बसत मागतात हो लग्नाचो सक्रामेंट आज तुम्ही स्वीकार केल्लो तो जेजू ख्रिस्त तुमकां आज एकवट येता तुमचे संगत आसून बरें कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक तो जेजू ख्रिस्त तुमकां कृपा दिवन दी म्हूण आमी प्रत्येक रितीन मागया ह्या मिसाच्या बलिदानांत फोवो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमी केल्ले सरपातकांचो उडास काण्ण देवा लागचे बोगसणे मागया संगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगवान सदां सांग बोर मरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करप प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो पयलें वाचप तोबिताच्या पुस्तकांतलें वाचप तोबियास हातुंतल्या वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हणलें
म्हजे भयणी उठ सुरस्परान आमची काकूळ करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आनी आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखून लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो. सुरेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूंक ससनाच्या ससनाक. तुवें आदांक रचलय आनी तुका कुमूक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचली. ह्या दोगातावन मनशाक कूळ उप जालें. तुवें म्हळें मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्ही, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सुरेस्परा कुडीचे वांदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकूळ कर आनी आमी आमची उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगातात जिवोवशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें आमेन आमेन. देवाचें उतार हें. विश्वासी करो
हांव आमच्या पयल्या पत्रांतले वचप. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आमी एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, देवाक तो वळखता. पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना, कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाड देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. मोग हातूं आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या बातकांचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान. मोगाच्या न्हू, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो, मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तो वळ थोडे फारिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या येराद्यान अशें सवाल करूंक लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयेत गी. जेजून तांकां जाप दिली. आरांबारस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रसलीं अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय. आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवडटलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांय बगार एकच. त्या पासत देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावन. देवाचे उतर हे. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रत्येक जावन विलरॉय आनी निथा, पयल्यान पयलें तुमकां हांव उल्हास पटयतां, कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आनी याजकांच्या नांवी आनी हांगासर आसच्या तुमच्या मोगाच्या नांवी तुमकां चड बरें मागता. हाबास लोकां मोगाळ तो एक दीस आपल्या राजांत आसल्या लोकांची स्थितीगती कशी आसा पळोवच्याक आपल्या राजांक नातावन लोकां कुशीन तो गेलो. आनी एक घर ताका दिसलें भोव पोरणें. आनी त्या घरा भितर रिकतना एकलोच प्रायस्त दादलो थंयसर आसलो. तो उजार बाकरी बाजतालो. ह्या प्रायस्त दुबळ्या दादल्यान ह्या वाटसुऱ्याक भितर आपयलो. कित्याक राय वेस बदलून थंयसर गेल्लो, रायाळ वस्तूर घालून गेल्लो जाल्यार लोक ताचे धांवता म्हणून ताका कळीत आसलें. देखून वेस बदलून तो घेतना
या दुर्बळ्या प्रायस दादल्यान चिंतलें वो एक वाटसुरी या वाटसुऱ्याक ताणें भितर आपयलें आनी ताणें बादशा बाकरेंतलो अर्द कुडको दिलो आनी ह्या वाटसुऱ्यान वेस बदलून आसल्या रायान ती भाकरी केली. इल्ली कोडू आसली कित्याक ती करपाल्ली, चड इल्लो उजो ताका लागुल्लो. राय थोड्या वेळान गेलो आनी एपटी परतून आयलो त्याच कुशीन आनी ह्याच घरा रिगलो. वेस बदलून तो आयिल्लो आनी ह्या दुर्बळ्याच्या घरा तसोच सत्कार आनी सत्कार जाल्या उपरांत ह्या वाटसुऱ्यान आपूण राय म्हूण ताका सांगलें आनी त्या दळा ह्या दुर्बळ्या प्रायस्त मनशाक वर्ती खुशी जाली. आनी रायान चिंतलें वो आतां प्रायस्त दुर्बळो इसारता म्हाका कशे म्हणीकन ग्रेस्त कर राया म्हणून. आनी अशें उलयता आसतना वो दुर्बळो कांयच म्हणना आनी शेकी रायानच ताका विचारलें कांय पुणी तुका गरज आसा गी. तेन्ना तो प्रायस्त दुर्बळो म्हणटा राया तुजी इश्टागातच म्हजी व्हडली वर्ती ग्रेस्तकाय, दुसरें कसलें म्हाका जाय. तुजी इश्टागातच म्हजें सर्वस्व. हाच्या फाटल्यान लिसांव मोगाच्या मिल्सन आनी नांव म्हाका विलरॉय आनी नीथा आज तुमी एकामेका म्हणा जाय तुजी इश्टागतच म्हजी ग्रेस्तकाय, तुमच म्हजें सर्वस्व. जर तसलीं बोगणां तुमच्या काळजांत आसात निजाकी तुमचें लग्ना जिवीत दादोसकायेचें. तुमी एकामेका आज इश्टागतीच्या बांदान तीर जातात आनी जर तुमी म्हज्या मुखल्या जिवितांत म्हजो दादलो म्हजें सर्वस्व, म्हजी पतीन म्हजें सर्वस्व म्हणून चिंतात लेखतात त्या प्रमाणे जियेतात ताचे वरती दादोसकाय दुसरें कितेंच ना. आनी हे भो आपुरबायेन आयचे देवाचे उतार विवर्सिता. आयचे पयले वाचाप तुमी आयकले म्हण चिंता. पयले वाचाप तोबिताच्या ग्रंथांतले लग्ना जिविता विशयन कुटुंबा जिविता विशयन कांय इल्ली जाणवाय समजोणी जाय तोबिताचो ग्रंथ आमी वाची जाय. कित्याक एका कुटुंबाची काणी, लग्ना जिविताची काणी, भुरग्यांक कशें आमी बऱ्या तरेन व्हड करचें त्या विशयंत आपुरबायेची चिंतना त्या बुकांत आसात. आज ह्या व्हंकल न्हवऱ्यांक मात न्हय हांगासर आसच्या कुटुंबांत जिवनच्या हर एकल्यांनी जर एक पोटी वो बूक तोबिताचो ग्रंथ पोरण्या तेस्तामेंतांत आसा तो वाचलो जाल्यार वो आपुरबायेची समजणी एक बरें बागेवन कुटुंबा जिवीत कशें जिवनचें म्हणल्या विशयन मेळटलें म्हणल्यान कांयच दुबाव ना. आयची उतरां आमी आयकलीं जाल्यार तोबीत असो पूत तोबियास हांतुळना वयर उठलो आनी आपल्या पत्नीक म्हणालो उठ आज आमी मागणें करी जाय. आपणाक देवान राखण करचे खातीर आमी मागणें करुया. कित्याक ताका कळीत आसलें तोबियासाक देवाच्या बेसावा विणें लग्ना जिवीत जिवंक साध्य ना म्हणून. देखून तुमकां केदळा तें समजता देवाच्या बेसावा विणें लग्ना जिवीत जिवंक असाध्य म्हूण भोगता कळटा तेदळा तुमी शाबीत उरतल्यात. आपणाक राखण लाभचे खातीर देवा लागीं ती विनंती करूंक लागली आनी त्या उपरांत तो उपकारी मनाची उतरां उलयता. देवा आरामारस दादल्याक आनी स्त्रियेक तुवें सांगाता हाडलीं, तांकां तुवें एक मिसांव दिलें, आमकां तुवें आज सांगाता हाडलाय आनी आमचें जिवीत तुका समर्पिता. आनी तोबियास म्हणटा देवा कुडीच्या ओडणे खातीर हांव हिका म्हजी पतीन करून घेना, बगार प्रामाणीक काळजान हांव हिका करता. जर तुमचें थंय प्रामाणीक काळीज आसा तेदळा मात्र तुमी संतोशाचें समाधानाचें जिवीत जियोंक शकतल्यात. आज लग्न जाता आसतना भायली सोबाय शिकाप घेतलें, ग्रेस्तकाय घेतली, कसलें काम हें पुरा गरजेचें. पूण प्रमुख कितें प्रामाणीक काळीज. प्रामाणीक काळीज आसा मुखल्या जिवितांत तुमकां कितेंय कितलेंय दुसरें उणेंपण पडत जाल्यारय लग्ना जिवितांत एक अडकळ हाडच्यो तसल्यो संगती उदेवचे नात. आनी असलें एक चिंताप आयचे पयले वासाप दवरता. आयचे कीर्तन आमी आयकलें, आयचे दुसरें वासाप आमी आयकलें, एकाच शब्दान आयचे दुसरें वासाप आनी आयचे कीर्तन आमी विवर्सूचे जाल्यार मोगा विशयन शिकोवन आसा. मोग
देव म्हळ्यार मोग म्हणटा आयचे दुसऱ्या वाचाप सांजू आमच्या पत्रांतले देव म्हळ्यार मोग इंग्लिशान गॉड इज लव म्हूण आमी म्हणटा. पापा जुआंव पौल दुसऱ्यान पवित्र सभेक पटयल्या दस्तावेजांत नप्शियल मिस्ट्री म्हळ्यार रेस्पेरासो मिस्टेरा विशयन तो शिकोवन दितना म्हणटा देवान मनशाक आपणाच्या सारक्या सोनी स्वरुपायचो जावन कित्याक रचलें देवान ताचे सारकें आनी स्वरूप म्हाका आनी तुमकां दिलां कित्याक? एकच उद्देश मोग करच्या खातीर. जर आमी मोग करिना आमी आमचे मनशा थंय भोंगडायता आमी मन जातीक आसताचे जाता. प्रत्येक जावन मोग संपूर्ण एका दाळा पावता लग्ना जिवितांत. आज तुका निता सुदादलो मोगाक साक्षावच्या खातीर देवान दिला आनी तुका विलरॉय निथा मोगाक साक्षावच्या खातीर देवान एक देणें जावन दिला आनी तें देणें तुमी सांबाळून धरीचय. आयज वांजेल आमी आयकलो लग्न जिविताची लक्षणां कसली आसा जंय म्हणल्या भशेन परत जेजू आमकां सांगता. ते फारीसी येवन जेजू लागीं विचार करूंक लागले खंयच्याय कारणाक लागून एका दादल्यान आपल्या स्त्रियेक सोडयत की? जेजू म्हणटा ना सोडूंक जायना. कित्याक आरांबारस देवान तांकां दादलो आनी स्त्री करून रचला. म्हळ्यार लग्न एक पवित्र पॉयंट. इट इज अ सेक्रेट जर्नी. कित्याक देवान तुमकां सांगता हाडलां हें केदोळा तुमी समजून घेतात तेदोळ पर्यंत साबीत उरतल्यात. यू आर ट्रॅव्हलिंग टुगेदर ऑन ए सेक्रेट जर्नी. इट्स अ सेक्रेट पिलग्रिमेज. देखून देवान तुमकां सांगता हाडलां देवाच्या योजना प्रमाणे आमी फुडें सरता म्हणलें मतीन दवरा कंडी जावन लग्ना जिविता दोसकायचे जातले. आनी त्या उपरांत जेजू म्हणटा एका दादल्यान आनी स्त्रियेन मोरा पर्यंत सांगता हाडी जंय देखून म्हणटा देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. तुमच्या एकवटाक अडखळ हाडटा तसल्यो कसल्यो संगती ते तुमी लग्ना पुर्विल्ल्या तयारेच्या शिबिरा वेळार संपूर्ण तरान ह्या सट्टीक मापान तुमी आयकल्यात. वॉट आर द थिंग्स वीच वील डिस्टर्ब यू इन युअर फ्युचर मॅरीड लायफ? जावंक पुरो तुमच्या कुटुंबाचींच जावंक पुरो इतर संगती तुमचे फ्रेंड्स या. पूण जर तुमी तुमच्या जिविताचे पवित्रपण समजून घेतात ह्या संगतीक भितर येनातले बरी एक पागोर घालूंक तुमकां साथ जातलें. एकवटान जियोवचें सांगातपणान जियोवचें आनी भाग्यवंतपणान जियोवचें. लग्न एक भाग्यवंतपणाच्या जिविताक आपोवणें. सबार फावटी आमचे चिंताप जावन आसा भाग्यवंतपण पाद्राबांक आनी सिस्टरांक मात म्हणून लग्न जाल्ल्या हर एकाक ह्या बावतिस्म घेतलेल्या हर एकल्यानी भाग्यवंत जिवीत जिवंक आसा. हांवें ह्या जगाची संस्करणी ह्या वर्तीचो सक्रामेंत घेतला. आज तुमी लग्नाचो सक्रामेंत घेतात. आमी पुढच्या आयतारा भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण केलें. सांजुजे आनी मोरी भाग्यवंत जोडे तांच्या जिवितांत आसलो तो मोग तांकां देवान दिल्ली जबाबदारी बऱ्या तरान तांणी पाळली. उठलें कांय केलें म्हणून पवित्र पुस्तक तांच्या विशयन सांगना. कित्याक आमी तांकां भाग्यवंत म्हणटा? देवाच्या कुशेक कालतेमान घाल्ली जिणी. हर एका घडये देव कितें आशेता तें तांणी केलें. तांची जबाबदारी जेजू थंय कसली आसली ती बऱ्या तरान तांणी केली आनी भाग्यवंत जाली. देखून तुमचे लग्ना जिवीत नजरेंतल्या भाग्यवंत कुटुंबा बरी तें सोबासय. ह्या नातला काळार आमी आसा. जेजूच्या आप्रगटणेचे फेस्त फाल्यांच्या दिसा आमी आचरण करता. आप्रगटणे म्हळ्यार ताका इंग्लिशान एपिफानी म्हणटा आमी. म्हळ्यार उगडापे करचें. आसता निथा तुवें तुज्या न्हवऱ्याक तुजें जिवीत उगडापे करूंक आसा. आनी विलरॉय तुवें तुजें जिवीत निथाक उगडापे करूंक आसा. तुमी नेकेत्राचो पाटलाव करूंक आसा. नेकेत्र जावन आसा देवाचे उतार. तो पाटलाव केलो जाल्यार तुमी वायट वाटेचे ना. तुमकां खंयसर वचूंक देवान निर्मिला थंयच वेतेल्यात. तेका ज्योतिशांनी खाणीक हाडिल्ल्यो तुमी तुमचें जिवीत एकामेकाक खाणीक जावन दिवंक आसा. भांगार दूंप रक्तांबळ एक तुमचें जिवीत तुमी भांगार जावन दिवंक आसा. तुमी एकामेकाक मान दिवन एकामेकाक दुंपोवंक आसा. आनी रक्तांबळ म्हळ्यार तुमच्या जिवितांतले कश्ट तुमी सांगाता सोसूंक आसा. कित्याक आज सक्कड आसा. संभ्रम आसात. मेकअप करून ड्रेस करून सक्कड आयल्यात. आज राती हे मेकअप पुरा काडचें पडटा. सगळें सोडिचें पडटा. फाल्यां तावन तुमचें जिवीत जियेत आसतना खाली तुमच्या कुटुंबाची मात आसतली. थोडे फावटी कुटुंबाची आसना बरें विंगड रावचें पडटा. आतांची संस्कृती ती. आनी त्या वेळा तुमी सांगाता जियेत आसतना रक्ताबळ जायतेच गटाचे
आमच्या बाकी दिसा ह्या फाल्यांच्या दिसा जेजूच्या आपरकट्टेचे फेस्त आमी आचरण करता आसतना जेजूक तुमच्या जिविता मुखांतर परगट करूंक प्रयत्न करा. तुम्ही जेजूक साक्ष जावन दिवंक आसा. तुमचे जिवीतच तुमचें लग्न जिवीत पळयतल्यार बोगाचें कितल्या पुरबायेचें जोडे, कितल्या पुरबायेचें जोडे. आमकांय तशेंच एक लग्न जिवीत जियोंक साथ जाल्लें जाल्यार आमी प्रयत्न करी आमी भोगलें जाल्यार त्या वेळा तुमी जेजूक साक्ष दिता, जेजूक परगडतात. आनी तें करी जाय जाल्यार त्या नखेत्राक, देवाक, जेजू क्रिस्ताक, पवित्र आत्म्याक तुमी पळयोनच रावत जाय, त्या वाटेनच चमकात जाय. आनी मोरी माई तुमकां आदार दिता, कित्याक ती आमची आवय सर्गींची निरंतरी आमचे पासत विनंती करता आनी ती तुमकां राखता. देखून देवा बापाचो आशिर्वाद, जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी पवित्र आत्म्याची देणी फळां तुमकां लाबोवन दी. मोरया मायेची ससाई तुमचे सदांच आसून दी आनी ह्या पिरकेचो शारोती व्हरतो सांत सांत आंतोन तुमकां सदांच तुमचे पासत विनंती करून तुमच्या चुकी लग्नाचे विताक, कुटुंबाचे विताक पेसावा मागोवन धाडून दी. हें जावन आसा आमचें मागणें. मोगाच्या इस्तनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परिचय मुखार सुरेशपरांत तुमच्या मोगार आपली मोर मारून कीर्त करच्यात. तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक, लग्नाचेर कायदे पाळूंक ह्या खेरी संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विल रॉय आनी नीता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. पळय हांव हांगा आयलां. पळय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखोवंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव विल रॉय तुका नीता म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भासयता. हांव नीता तुका विल रॉय म्हजो पाती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हजी भासयता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सुरेश आपल्या दयाळपणान तीर करूंक तुमकां आशिर्वादान बरोवंक जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाय. ह्यो मुदयो तुमचे आनी भांगार तुमच्या मोगाची विश्वासाची कोणान सावन तुमी एकामेका दिंगवेतात. तांचेर सुरेशपूर आपलो आशिर्वाद घालूंक. नीता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. विल रॉय म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा त्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पाप साहेबाक दिसपाक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. विल रॉय आनी नीताच्या मदलो लग्न बंद तीड जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे घटसाणेन ते सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव.
आमच्या बाबा आमकां आयक. विलरॉय आनी नीता सताच्या नितीच्या मेटांनी चलो, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळो, आनी गुनेस भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोव म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लागती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विलरॉय आनी नीता हांचो काजार जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आजच्या संबंदा बरी, अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूंक म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. एक घडी पर मौनपणी विलरॉय आनी नीता बसोत आमी मागया. सर्गींचे बाबा, वर्त्या बाबार्थान आमची मागणी तुजे समोर आमी उबारल्यात. दयेन ती मानून घे. नीता आनी विलरॉयक एकवटायला मोरा पर्यंत एक जावन जीव तांकां दोगुरपा दी. ही मागण्या करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या बापा, संतोष परीर काळसान आमी तुका ओपताव ती देणी दयाळपणी मारून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक विलरॉयक आनी नीता भयणीक एकवटायलाय, तर तूं तांचो करो बापाय देखून तूं तांकां सदां एकवटले मैपासान सांबाळ. हे मी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर मी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरणचो संकवेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शितांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें खालस घेतली. तुका नोब्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शितांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस. नोब्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेत मनशां बसोत तें बरोवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात.
Bobot sesugut pergetuya. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करतां आणि वो जिविताचो बुडो आणि सडवणीची कास तुका समर्पितां. तुजे मुखार म्हणजे सेवा करूंक आमकां फोक निगून आमी तुका दिन वचतां आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आमो समेस्तांक पवित्र मेमरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागतां. यस जेजू वरवीं यस जेजू संगता यस जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सरबंधनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्यासोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजांनीक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारान पंथाक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ले करोडस उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तस भावार्थीचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. कल विलरॉय आनी नीथा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागतां. बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी एकामेकाक दिवं आनी एका मोनाची आनी काळजाची जावन तूं तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें खोटा मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुज्या दुवे निताक तुजे सुबाम देणे आनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पळोवन आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शगुणांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता विलरॉयचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं येत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ती तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल. तुजे कुशल शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. Música tirtu, som strakailoi, muza
प्रार्थूया. सर्गींच्या बाबा विलरॉय आणि नीता तुझ्या पुताद्वयाच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संक्रांत एक जाल्ली ही आमचे भाव भणी सदां तुका एकवटले रावूं आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाम तुझो मोग मनशा कळीत करू. जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. दयकन बसा. उपकार बोर्डची 2 उतरां हांगासर हो लग्नाचो संस्कार संभ्रमोंक सर रितीनी तयाराय करूंक आमकां कुमो केल्लो ह्या सफुर्गेचो विगार मनादीक बाप बालतसार तुमचो हांव व्हंकलेच्या पट्टीन न्हवऱ्याच्या पट्टीन दोनी कुटुंबाच्या पट्टीन तुमचो हांव उपकार बावुरतां. देवाची आशिर्वाद तुमचेर मागतां. हांगासर आसात आमच्याच पुत्तूर वारड्याचे विगारवार आनी मीस पेटेचे आसलें पूण हांव सोयरो जाल्ल्यान हांगा विगारवार थंय बसला. बाप लॉरेन्स तुमच्या बऱ्या मनाक आनी आज न्हवऱ्या पासत आनी व्हंकले पासत मागल्या पासत तुमचो हांव उपकार बावुरतां. आनी खुशीन आसात डिग्री कॉलेजीचे प्रिंसिपल व्हडले मनीस आयल्यात बरें आनी बाप प्रकाश आनी ह्या कार्या उपरांत तांचो पात्र आसा. तुमच्या विशयान थोडे उतरां ते उलयतले उलोवंक आनी आज मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या पासत तांचो उपकार बावुरतां. आनी हांगासर आसात गवळी केंद्राचे डिरेक्टर मनादीक बाप संतोष पयसतावन आयल्यात आनी त्या मांडीच्या रोडार ते कल्लरकार रोडा तातूंत उडोवन पडोवन जाल्यार ती आयल्यात तुमच्या मोगान आनी तुमच्या खातीर मागच्या खातीर तुमचो हांव उपकार बावुरतां. आनी हांगासर आसात बाप ऑल्वीन पुत्तूर घरांक बारी मोगाचे काजी तोर जावन मुस्तू हांगासर तांणी नावालांत केल्यान आनी आतां वायट हावस ह्या सेवेंत ह्या संस्थ्यांत बरी सेवा ते दिवन आसात. तुमी मागल्या खातीर आयिल्ल्या खातीर तुमचो उपकार बावुरतां. परंगपेट खोवेंतचे वडील मनोहर बाप तुमी वडील वय वडील थंय जावन व्हंकलेच्या मोगान ते हांगासर आयल्यात आनी आज तांचे बसत मागल्या खातीर तुमचो हांव उपकार बावुरतां. आनी आतां कॉलेजीचो वॉर्डन मनादीक बाप रुपेश आनी शिकापी शिकोवन आसात ते परत्या मोगान ते आयल्यात आनी तुमच्या खातीर मागलां तांचोय हांव उपकार बावुरतां. सांगातच सगळे ह्या लग्नाच्या संस्कारा वेळार बरें कॉयर तुमी बरें केलां बरें कंतारांक आयल्यान तुमचोय हांव उपकार बावुरतां. देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागतां आनी समेस्त तांचो हांव उपकार बावुरतां एका सुत्रान. आनी आतां अकरेच्या बेसावाक तुमी उबे रावचे. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसो. सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिव. देवाचो पवित्र पद तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. आनी हांगा एकठांय जाल्यार तुमच्या समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप आपलो आशिर्वाद घालूं आनी पवित्रत्व आनी पोत तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. Ashi
Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights, who's wrong and who's right, but I want you to know, at the end of the day, I'm always here to stay. No, you'll never be alone. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. Oh, when it's time to say goodbye, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us. 'Cause in the end, even death could only lead us to you, me, and Jesus.
मोगा पळयतालो मोगानाक आशेतालो दिसांनी